Hello students. So आयच्यान आमी स्टार्ट करता फिजिक्स डेरिवेशन्स. ओके, थोडे सिलेक्टेड डेरिवेशन्स हांव हांगासर सॉल्व करतले. कारण थोडे हे आसता भितून मॅथमॅटिकल स्टेप्स आसता जे भुरग्यांक कळना. ओके, सो आय विल ट्राय टू एक्सप्लेन इट इन द पॉइंट ऑफ मॅथ्स. ओके, so हो आसा इलेक्ट्रिक फील्ड एट अ पॉइंट ऑन axial line of the electric dipole. सो एक इलेक्ट्रिक डायपोल आसा. डायपोल म्हटल्यार प्लस चार्ज आणि मायनस चार्ज सेपरेटेड बाय अ डिस्टन्स 2a, राइट. सो हे जे डिस्टन्स आसा आमचे बिटवीन दिस टू चार्जेस इज 2a. आता so you have to write, consider a electric dipole formed by two charges plus q and minus q with the separation 2a. Okay, consider an electric dipole with two charges separated by distance 2. Okay, let P be the point at a distance r. So axial line म्हटल्या न्हू, so straight line घेऊन जा. So हांगा खंय तरी P आसा point. Okay, at a distance r from center of the dipole. Oh sorry, point हांगा join करता. Okay, okay, so हो जर सेंटर आसा जाल्यार हांगासरल्यान P पेरेन जे डिस्टन्स आसा that is r. Okay, so you have to write, let P be a point at distance r from the center of the dipole. Okay, so आता ह्या पॉइंटाकडे तुमका इलेक्ट्रिक फील्ड एक्सपिरियन्स करपाक मेळटले ड्यू टू मायनस क्यू आणि ड्यू टू प्लस क्यू. ओके, आता पॉझिटिव्ह चार्ज असता तेन्ना कितें जाता, इलेक्ट्रिक फील्ड लायन्स भायर वयतात, राइट, आणि नेगेटिव्ह असता तेन्ना इलेक्ट्रिक फील्ड लायन्स भितून येतात. ओके, सो ड्यू टू प्लस क्यू हे इलेक्ट्रिक फील्ड लायन भायर वयतली. ओके, सो दिस इज द डायरेक्शन फॉर P प्लस क्यू. आणि ड्यू टू मायनस क्यू विल बी इनसाइड हांगा आसा न्हू मायनस क्यू. ओके, सो आता हांव पयलीं कितें बरयता, इलेक्ट्रिक फील्ड एक्सपिरियन्स ड्यू टू मायनस क्यू एट पॉइंट P. ओके, सो E मायनस क्यू इज तो चार्ज येतलो. इलेक्ट्रिक फील्ड कशें बरयता आमी 1/4πε0 q upon r square. ओके, सो मायनस क्यू 4πε0 आणि हो जो पॉइंट P आसा थंयच्यान जे डिस्टन्स येतले मायनस क्यू पेरेन ते येतले. ओके, सो हांगा टोटल डिस्टन्स आमकां बरोवचे पडटले फ्रॉम P टू दिस मायनस क्यू. सो हे कितें जालें r जालो आणि हे डिस्टन्स कितले जातले, आता हे सेंटराकसून घेतला, राइट. टोटल डिस्टन्स आसा 2a. सो सेंटराकसून घेतला म्हणजे हो जालो a, करेक्ट. सो r प्लस a जातलो द होल स्क्वेअर. ओके, आता इलेक्ट्रिक फील्ड ही वेक्टर क्वांटिटी म्हणजे तेका मॅग्निट्यूड आणि डायरेक्शन असता, राइट. सो आम्ही तेजे डायरेक्शन बरयता जे बाय युनिट वेक्टर p. ओके, along the dipole axis. So तसोच सिमिलरली you have to write for plus q. आता हांगा डिस्टन्स परत चेंज जातले कारण प्लस क्यू हांगा आसा. ओके, आता तेंच्यांनी सांगोंक ना की हो इन द सेंटर ऑफ दिस आर आसा म्हणून. ओके, सो हांगा कितें जातले आमकां डिस्टन्स हे जे डिस्टन्स आसा ते मायनस करचे पडटले आरानसून. ओके, हो टोटल आर आसा आणि इतले डिस्टन्स आमकां खबर आहा प्लस क्यू टू हो सेंटर दॅट इज ए. सो हे कितें जातले आर मायनस ए. ओके, सो टोटल फील्ड एड जातले.
ओके. सो हे 1/4πε0 आमचो भायर येतलो आणि क्यू बी भायर येतलो कित्याक कॉमन येता आमचो. सो 1/r - a the whole square minus 1/r + a the whole square. ओके, हो मायनस हेजो. सो आता हांगा क्रॉस मल्टिप्लाय करा. सो हांगाच चडशे स्टेप्स मिस आउट जाता, म्हणजे हांगाच कळना की आन्सर 4ar कशें येयले. की हांगा मॅथ्साचे स्टेप्स आसा. आता हो क्रॉस मल्टिप्लाय जातलो, हो हांगा मल्टिप्लाय जातलो, हो हांगा आणि हो हेका. So r + a the whole square minus r - a the whole square upon r - a the whole square into r + a the whole square. Okay. आता हेका एक्सपांड करपाचे. a + b the whole square फॉर्म्युला लावपाचे. So a square plus 2ar plus b square. Okay. Minus same हांगा b. a minus b the whole square formula. r square minus 2ar plus a square. Okay. सकयल आमी तशेंच बरोवया. हे आसा तशें सुटले q/4πε0. हो टर्म आसा तसोच उरलो. ह्या टर्माची मायनस सायन हांव भितून घेता. फर्स्ट जातली मायनस, सेकंड जातलो प्लस 2ar, लास्ट जातलो मायनस a square. ओके. सो मायनस a प्लस a कॅन्सल जालो, मायनस r स्क्वेअर आणि प्लस r स्क्वेअर कॅन्सल जालो. सो 2ar कितें जातलो 4ar. ओके. आता हांगा कितें जाला तेंच्यांनी a प्लस b द होल स्क्वेअर a स्क्वेअर मायनस b स्क्वेअर फॉर्म्युला यूज केला. ओके. सो आता जर हांवें हेका एक्सपांड केलो जाल्यार कितें जातलो, r प्लस a r मायनस एक मिनिट, r minus a the whole square and r plus a the whole square. सो हे हांव जर 4 फावटी बरयता म्हणजे कशें, r minus a into r minus a आणि हो r plus a into r plus a. करेक्ट. ओके. सो हो टर्म हांव हेज्या वांगडा घेता. दिस इज a minus b a plus b. सो a स्क्वेअर मायनस b स्क्वेअर जालो. राईट. r स्क्वेअर मायनस a स्क्वेअर जालो. हो टर्म हे दोन टर्म गेले हांगासर. परत हो आणि हो बी सेम जातलो. सो हांगा परत r स्क्वेअर मायनस a स्क्वेअर येतलो. ओके. सो हे दोन टर्म सेम आसा. सो हे स्क्वेअर जातले. ओके. सो डिनोमिनेटरान हो येतलो. जर तुमकां कळोंक ना जाल्यार हांव परत एक्सप्लेन करता. r मायनस a हेंका हांवें 2 फावटी बरयला कारण तो स्क्वेअर आसा. तर a स्क्वेअर कसो बरयता आमी a इंटू a तसो. सेम हे बी बरोवप. मागीर हे कॉम्बिनेशन मेळोन r स्क्वेअर मायनस a स्क्वेअर जाता. a स्क्वेअर मायनस b स्क्वेअर फॉर्म्युला यूज जाला. ओके. नेक्स्ट. सो हो जातलो आमचो e is equal to q/4πε0 4ar upon r square minus a square the whole square. हे हो युनिट वेक्टर. ओके. सो आता नेक्स्ट स्टेपान हांव कितें घेता, r ग्रेटर देन a. म्हणजे r चो व्हॅल्यू इतलो व्हडलो आसा की a तेच्या फुडें खूप कमी आसा. ओके. सो दॅट तेंचो जो डिफरन्स येतलो पळय तो सामको कमी येतलो, म्हणजे 0 पॉइंट समथिंग असो येतलो. सो ते हेका इग्नोर करता, म्हणजे निग्लेक्ट करप. ओके. तेजो काय इफेक्ट चड पडचो ना ह्या व्हॅल्यूचे. सो q/4πε0 4ar okay, r is greater than so 4πε0 घेतलो. हेका आमी इग्नोर केला. राईट.
सो हांव हेका आर स्क्वेअर इंटू द होल स्क्वेअर जातलो न्हू तो आर स्क्वेअर द होल स्क्वेअर. सो आर रेज टू 4 जातलो. सो हो आनी हो एक गेलो. सो कितें उरतलें? हो 4 आसा तेका हांव 2 इंटू 2 बरयता. a cube upon 4 pi epsilon naught r cube. ओके. आता तुमकां खबर आसतलें की डायपोल मोमेंट आसा तो आमी कसो बरयता 2a cube. सो तेज्या जाग्यार हांव p घालूं शकता. दॅट इज p इज इक्वल टू 2a cube डायपोल मोमेंट. ओके. सो E is equal to 2 into P upon 4 pi epsilon naught R cube आणि हो युनिट वेक्टर. ओके. आता इलेक्ट्रिक फील्ड वेक्टर क्वांटिटी आणि डायपोल मोमेंट बी वेक्टर क्वांटिटी. ओके. सो वेक्टर फॉर्मान ते अशें दिसता.